आयज डेमोलिशन केल्लेलें आसा, तेव बीन रातचे फातोडीचेर सकाळचे फुडें 4 सुमार. कसली गरज आसा? आयज पर्यंत आमी केन्ना आयकोना, कित्याक हे बीजेपी सरकाराक ही संवयच जावन पडलेली आसा. जशें तेंच्यांनी गव्हर्मेंटूय फातोडीचोर करता, 3 4 सेम तेंच्यांनी हांगा डेमोलिशनूय तशेंच करून हाडलें, तेंच्यांनी घडोवन हाडलेलें आसा. आयज तुमकां सगळ्यांक उडास आसतलो कित्याक आमी काँग्रेस गव्हर्मेंट पळयलेलो आसा. कितलींशीं घरां जेन्ना डेमोलिश करची पडली जाल्यार तांकां डेमोलिश केल्लेल्या घरांक इलिगल आसल्या कारणान तांकां रिहेबिलिटेशन दिल्लेलें आसा, तांकां कॉम्पेन्सेशन दिल्लेलें आसा. बट केन्ना लोकांक रस्त्यार उडोवना जसो हो गव्हर्मेंट उडोवपाक लागलेलो आसा. तुमकां मुद्दाम उगडास करून दिवपाक सोदता, 2009 जेन्ना आमच्या काणकोणा जेन्ना फ्लड येयले, तेन्ना येदो पूर येयले, कितलेशे लोकांक त्रास जाले, तेन्ना आमचो दिगंबराचो सरकार आसलो, दिगंबर कामतान इमिजिएटली तो नॅचरल डिझास्टर आसलेलो, हो आयज जो जाला तो मॅन मेड डिझास्टर जाल्लो आसा. ते नॅचरल डिझास्टर जावन सुद्दां गव्हर्मेंटान सगळ्यांक कॉम्पेन्सेट केलेले, कॅश पयशे पयलीं दिले आनी मागीर परत तांकां कॉम्पेन्सेट केले, तांकां घरां बांदून दिली. असो सरकार तेन्ना आमी चलयलो आसा काँग्रेसीन. बट आयज हे हे फटींग लोक जो मॅड मेड डिझास्टर म्हणटा, हो सीएमान डिझास्टर केलेलो आसा, बीजेपी गव्हर्मेंटान हो डिझास्टर केलेलो आसा स्वता. बट तांकां आयज पर्यंत कसलेंच कॉम्पेन्सेशन दिल्लेलें ना, कांयच ना. जशें आमकां सांगलेलें आसा, हे फक्त फायदो जावपाक जी भितर कॅन्टिनां चलता, सोडेक्साचे हे चलता, तांकां फायदो, कित्याक थंयसर जे रेट आसा ते नायच आसा. हांगा बावडे कोणी येयलो एक च्या मारतालो, 10 रुपयान च्या मेळटालो, आयज थंय च्या घेवपाक गेल्यार 12-15 रुपया रेट आसा. सगळे थंयसर पळोवपाक गेल्यार म्हारग आसता, हांगा सवाय आसलेले. सो बारीक लोक आयज हे हॉस्पिटलान चडान चड पळोवपाक गेल्यार 80% जो लोक येता तो आमचो बारीक समाजाचो लोक येता, मिडल क्लास लोक समाजाचो लोक येता. बट आयज तेंचे हक्क म्हणटा तो हे गव्हर्मेंटान काडून घेतलेलो आसा. आमी इमिजिएटली ते लोकांक सगळ्यांक कॉम्पेन्सेट करून तांकां परत रिएस्टेब्लिश करून दिवपाची जबाबदारी म्हणटा ती काँग्रेस आमची बीजेपीची सरकाराची आसा सद्या. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन कित्याक ही फटींगपणां बंद करा. तेंचे आमदार आसा ते दोनूय आमदार आसा ते एक उलयता, आमकां खबर नासलें सीएमान एश्युरन्स दिलेलें की आमी हें मोडपाना म्हणून, आनी हे 2 जाण आमदार आसतना सुद्दां तेंचे ते म्हणटा की आमकां खबर ना अशें जालें म्हणून. मोबायल हेंच्यांनी बंद करून दवरले, लोक तांकां कॉन्टेक्ट करता बट तरी पासून तेंच्यांनी नाल्यार आमी येवन ते स्टॉप करपाचें म्हणून. सो हांव मागता जे उतार काल सीएमान देवपाक खंयसरूच फाटीं सरपाना. दोनूच उतरां उलोवंक सोदता. हांव मागता गाडे आमचे सगळे पोट ते गाड्यांचेरूच चलताले, फॅमिलीची, आमच्या भुरग्याचें शिक्षण ते तेन्ना ते गव्हर्मेंटान आमचे गाडे आहा ते आमकां परत परत हे करून आमचे दिवचे, आमकां जागो तरी दिवचो. आयज मामीचो चड उगडास येता, असले कामां मामी फुडें आसताली आनी मामी वांगडा बाबाय आसतालो. आयज दिसता मामी आनी बाबा जर MLA आसलो न्हू जाल्यार एक सुद्दां गाडो ते एका गाड्याक सुद्दां ते हात लावंक दिवपा नासले. आनी हे जर गाडे काडटा म्हणून जर बाबाक जर पयलीं कळ्ळें न्हू, बाबा केन्ना एक सुद्दां गाडो काडूंक दिवपा ना. इतलें बस. तुमकां खबर आसा केंद्र सरकारचो मोदी सरकार, राज्य सरकारचो प्रमोद सरकार, ह्या दुर्जनांनी दुश्ट लोकांनी केन्ना कोणाले बरें केल्लें आसा सांग. काणकोण टू पेडणे ह्या प्रमोद सावंत सरकारान कोणाल्याच बहुजन समाजाचें किंवा बारीक लोकांले बरें केल्लें आसा आज पर्यंत? सगळ्यांनी पोट मारपाचें काम केल्ल्या. फाटल्या दिसा कितले लोकांक मारून उडयले भितर हांगा 3,000 लोकांक. हेंगे काम कितें? पयलीं लोकांक मारलें, आतां हे मोन्ना म्हळ्यार हें पोट मारलें. मागीर हेंगेलें हेंच वेगळें, विजनरूच वेगळें. गोंय काबार करपाचें, बारीक लोकांक काबार करपाचें ते काम करतात. तेंची भक्ताले, तेंची भडव्याली, तेंची फितुराली, त्या शिवाय ती कोणाले काम करतात सांगा म्हाका? तेंचे आमदार, तेंचे मंत्री आनी कोण आमचे बारीक लोकांले काम करतात, सामान्य लोकांक काम करतात, बहुजन लोकांक काम करतात. हे दोगूय जाण कोले, सांताक्रूज आनी हांगचो दुसरो कोणचो सांताक्रूज, दोनूय कोले काँग्रेसी अशें झगडटाले, अशें झगडटाले, तिकीटा लागून झगडटाले. अरे ह्या बारीक लोकांक पोट वयता, तुमी झगडपाक खंय मेल्ले? खंय कित्याक कोले जातात? तुमी दाखया मरे, तुमी लोकां खातीर गेले न्ही, दाखया मरे तुमी फोर्स. खंय कोले कित्याक जाले तुमी? तुमी हांगा लोकांक सांगनासतना गेले, ह्या लोकांक तुमकां मत मारली, विसरले? तुमचें पोट कसो चलता रे? तुमकां पद कोणा वयल्यान रे? ह्या सामान्य लोकां वयल्यान मरे. आनी ह्याचें पोट तुमचें राखपाक जालें ना. तुमी कित्याक जाय? तुमचें सरकार कित्याक जाय? ह्या गरीब लोकांक समज न्याय दिवचें ना हो सरकार कित्याक जाय? तेन्ना हांव ह्या जनतेक सांगता काणकोण पेडणेच्या हो सरकार फटिंगालो सरकार तांकां तुमचें कोणाचें पण गेलें ना. तुमी कितले तेंचे बरोबर नाचात, कितले बावटी घेवन नाचात, पण तुमकां केन्ना वळखपाचें ना. ते वळखता फक्त तेंच्या भक्तांक, तेंच्या भडव्यांक आनी तेंच्या फितुरांक. याद दवरात, पळय आतां तुमी चूक खूब केल्ली आसा, हेजे मुखार चूक करनाकात. तुमकां सांग बरें जगपा जाय, बरें सरकारा बरोबर, बरें आमदारा बरोबर रावात, इतलें हांव सांगता. तुमचे भितरलो कोण उलयता? तूं उलयना कॅल्विन कितें उलयता?